आसगांव प्रकरणात पूजाचो हात ना, कांड ख्वाजाचे एकूय समज पाविल्लो ना. सत्र न्यायालयात पूजाच्या आदोगादाचो दावो, क्रायम ब्रांच म्हणटा पूजाचे चवकशेत सहकार्य ना. म्हादय प्रवाहाचे कुंभारजुव्या, आमोण्या, बाणस्तारी, ओपा, खांडेपार गांजा इन्स्पेक्शन आज महाराष्ट्रात उपरांत कर्नाटकात. मुख्यमंत्री म्हणटा कर्नाटकाची कर्मा एक्सपोज जातली. सगळ्या कलाकारांक घेवन मंगळारा पणजे कला अकादमीत वचून इन्स्पेक्शन करूया म्हणटा विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव. बाणावले शॉक लागून 1.5 वर्साचे भुरगे सोंपले, आवय बापूय घरात नासतना लायलो लाय वायरीक हात. फामील मायग्रंट प्रकरण कोलवा पुलिसां कडेन. न्यू इंडिया लिटरसी सकयल गोंय 100% साक्षर, 3,000 निरक्षरांक सोदून केले साक्षर. मुख्यमंत्री म्हणटा 19 डिसेंबराक गोंय 100% साक्षर म्हूण घोशणा. गोंयांत पावसाचो ऑरेंज अलर्ट, 6 ते 9 जुलय येल्लो मान्सून पावस 45 इंच पार. बुडटी झाडां पालसणां कोसळप चालून म्हापशा क्लिनिका लागसर पालसण कोसळ्ळे. म्हापशें पालिकेन 14 बेकायदेशीर होर्डिंगाच्या मालकांक काडिल्ली कारणां दाखय नोटीस घेतली फाटी. हायकोर्ट फुर्योज होर्डिंगा साल्वार करूंक सोदतात म्हूण पालिकेचेर बडी. युकेत सत्तांतर, प्रधानमंत्री सुनकाच्या कंझर्वेटिव्ह पक्षाक सपाटून मार, फक्त 121 सीट, लेबर पक्षाक 412. भारतीय वंशाचे 9 खासदार, स्टारमर नवो प्रधानमंत्री, मोदीची परबी. ईडीचो गोंयांत चौगुले कंपनीच्या सुवातांनी सर्च, कंपनीचो सीए महात्म्य आनी गोंय तशेंच मुंबय धरून 7 निवासी सुवातांनी ईडीचे फेमा कायद्या सकयल सर्च ऑपरेशन. प्रियोळा कोयराचो विलो लावंक वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट हाडपाची गोविंदाची तयारी, प्लांटात थळाव्यांक नोकऱ्यो, विजूय तयार करपाचो प्लान, सुवात रोखडीच फायनल. फाटल्या म्हयन्यात परीक्षेच्या आदल्या दिसा फुडें धुकल्लेली नीट पीजी 2024 परीक्षा आता 11 ऑगस्टाक. केंद्रान सादुरकाय म्हूण नीट पीजी परीक्षा धुकलिल्ली फुडें. परोलाचेर भायर सरून अमृतपाल सिंग आनी इंजिनियर रशिदान लोकसभेचे खासदार म्हूण घेतलो सोपूत, दोगूय अपक्ष. अरविंद केजरीवालाचे लिकर पॉलिसी जामीन प्रकरणात दिल्ली कोर्टात सीबीआय काडल्या नोटीस, 17 जुलयाक फुडली सुनावणी. देशी रक्षा उत्पादनात विक्रमी वाढ, 2023-24 वर्सा सुमार उत्पादन 1,27,000 कोटी रुपया विक्रमी पावण्यार पावले, संरक्षण मंत्रालयाची माहिती. दिल्ली, अहमदाबाद, मुंबई, हैदराबाद ईडीच्यो धाडी, दिल्ली जल बोर्ड प्रकल्पात 2,000 कोटी रुपयांच्या घोटाळो प्रकरणात रेडी. केंद्र सरकाराचे सुप्रीम कोर्टात एफिडेव्हिट, नीट यूजी परीक्षा रद्द करूंक विरोध, सरकार म्हणटा फटींगपणा करिनासतना परीक्षा दिल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या फुडाराचो प्रश्न. बिहारात 11 इंजिनियर सस्पेंड, 2 सप्तकां भितर बिहारात 12 पूल कोसळ्ळ्या उपरांत इंजिनियरांचेर कारवाय, नवे पूल बांदपाचे सरकाराचे निर्देश. ऑगस्ट मेरेन मोदी सरकार पडूंक शकता, बिहाराचो आदलो मुख्यमंत्री लालूचो दावो, पक्ष कार्यकर्त्यांक वेंचणुके खातीर तयार रावपाचे निर्देश. भुरग्यांच्या लैंगिक अत्याचाराच्या प्रकरणात सुनावणे खातीर कर्नाटकांतलो बीजेपी फुडारी बी.एस. येदियुरप्पाक 15 जुलयाक हाजीर रावपाचो कोर्टाचो आदेश. कॉपीरायटा वयल्यान एएनआयन घाली पीटीआयचेर केस, 2 कोटी रुपयाची केस, दिल्ली हायकोर्टान 9 ऑगस्टाक सुनावणी.